म्हापशा रस्त्यांचेर फोंडकुलांचे नकाशे पळोवपाक मेळटा। म्हापशेच्या कारवालो पेट्रोल पंपा लागसरचो रस्तो साप्प काबार जाला। पुराय रस्तो फोंडकुलांनी भरला। तशेंच पावसाचे उदक साठविल्ल्यान येरादारी करप्यांच्यो बऱ्योच सरकशी जातात। आता फोंडकुलांचो प्रश्न नोव्हेंबर मेरेन जाग्यार पडटलो काय वेळच सांगतलो। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा गांधी सर्कला कडल्यान जेन्ना आमी कलंगूटच्या वटेन वयता वाटेक आमकां कारवालो पेट्रोल पंप तशेंच बोशान होम बिल्डिंग मेळटा। हांगासरलो जर रस्तो आमी पळयशात जाल्यार तो बरोच पिड्डार आसा। रस्त्याचेर बरीच डीप फोंडकुलां पडिल्लीं आसा। सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा जाता तितल्या बेगिना ही फोंडकुलां रिपेर करपाची गरज आसा। बिकॉज हो बिजी असो रस्तो हांगासरल्यान खुबशे लोक येरादारी करता आनी तांकां हांगासरल्यान सर्कस करत फुडें वचचें पडटा। तशेंच हांगासरल्यान जेन्ना 2 व्हिलर म्हण 4 व्हिलर म्हण जावं बसी म्हण हेंकां आदळत आपटत फुडें वचचें पडटा। सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा की बेगीनच्या बेगीन हो जो रस्तो आसा हो आयज रिसर्फेसिंग करपाची गरज आसा। बिकॉज जेन्ना पावस पडटा फोंडकुलांनी उदक भरता आनी ह्या फोंडकुलाचो अंदाज जो आसा येरादारी करप्यांक येयना। सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा जाता तितल्या बेगिना ही रस्त्यार जी फोंडकुलां पडिल्ली आसा ही आयज रिपेर करपाची गरज आसा। राज्यांतल्या खडबडीत रस्त्यांचो विशय आता लोकांक बरोच त्रास दिवपाक लागला। या रस्त्यांक लागून कितल्याशाच जाणांनी जीव लेगीत वगडायल्यात। रस्त्यांची अवतिकायेक लागून लोकूय आता तिडकीन बोटां मोडपाक लागल्यात हेवूय तितलेच खरे। पळयात गोवा 365 च्या कॅमेरान कैद केल्ले म्हापशेच्या रस्त्यांची अवतिकाय। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आनी मुजेब शेख।